आनी म्हाजी अनेक फावटी तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता ह्या विकास प्रभुदेसाय येवचो आनी ह्या पिढी म्हळ्यार तुमच्या माध्यमांतल्यान तेणें सांगचें मनोहर, लेट मनोहर पर्रीकारान हेका कितले करोड दिले आनी हे करोड कितें कोणें हाडले? ते कमिटीन हाडले, तेणी हाडले जाल्यार कित्याक कमिटीन हाडले ते कोण? तेंचे एक सर्कल आसलो, तो सोयरे दायरे ते तेंचे आसले, तेणी हाडले जाल्यार म्हाका दिसना मांदोडकार फॅमिली आहा म्हणून, कित्याक तेंचे जायते फावटी चर्चा करताले ते म्हाका. सर, आपण आयकला, इतले इतले पयशे मेळले म्हणून आमच्यो भयणी आहा त्यो आमकां त्रास करता, तुमी बापायन पार्टी घडोवन हाडलेली ती विकली म्हणून. हांव सांगत रावतालो, ना रे बाबा, तशें कांय ना. पूण आयज खबर येयलें म्हाका तुमच्या माध्यमांतल्यान ही इंटरव्यू दिल्या उपरांत गोंयकारी आनी तो गोंयकारी विसरलो. ताका विचारता, बाबा, कितले पयशे दिले, कितले करोड दिले काय म्हणून आनी कोणाक वाटलेले काय म्हणून. ते पासून तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता हांव, प्रभू देसायान ओपनली येवचे आनी पत्रकारांक सांगचे इतले करोड दिलेले आनी कोणाक करोड वांटले आनी खंयच्या कॅन्डिडेटाक कितें दिले ते. गोवा काँग्रेस, तुम्ही ताका जॉईन जावपाचें? आमी गांव काँग्रेस कोण न्यू पार्टी म्हाका जाल्यार कांय खबर ना. हांवें भायल्या भायर आयकलां तें तुमकां आतां सांगलां हांवें. पण तूं खंयची पार्टी? तूं जावपा ऑपॉर्च्युनिटी येत जाल्यार तूं जातलो आपयतले तुका? बाबा, आमी लोक आहा ती सगळे आमी आसतले. तूं आतां खंयची पार्टी घेवन येवपाचो तुवें सांगला पळय? न्यू पार्टी घेवन. न्यू पार्टी. आतां पयलीं आयकुया न्हू, आमी खंयच्यो खंयच्यो पार्टी येता ते पळया न्हू तुमी. पण तूं स्टेबल ना सद्या. हांव इश्टेप, हांव बाबा, हांव फॉर्म आहा म्हजेर, हांव कितें घेवन आहा तो फॉर्म आहा. जेन्ना येता तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव भायर वतलो. युजीडी तुवें हाडपाचो आहा? हांव इजिप्ट, इजिप्ट पयलो जिको जिको दिलेलो इजिप्ट म्हाजी पार्टी पयली, तेजे पयलो पावल हांव जिको दिलेलो आनी ती पार्टी अजून एक्झिस्ट आसा. तर ती आनी पार्टी ते म्हाका बद्दल काय म्हणटा? पळय, टायमाक सांग, तुमकां सांगतलो, कित्याक तरी आमच्यो चर्चा करपाची आहा. कांय मेंबर त्या पक्षाचे कोण अधिकारी आहा. कित्याक तुवेंनूच म्हटलें की आतां तुजेर गिरीश चोडणकरान चार्ज घातला की तुका बीजेपीन फंड केला आनी तूं युजीडीपी पार्टी घेवन फुडें सरता. ते तेणें म्हणलां, हांवें म्हणूंक ना न्हू. हांवें तुका तुवें सांगलां. सांगलां आतां. हय, पूण तेणें म्हटलां म्हूण तुका सांगलां हांवें. हांवें तुका सांगलां तो म्हूण सांगता म्हणून एक नुव्यांतल्या ब्लॉक मेंबराक सांगलां म्हणून तुमकां सांगलां हांवें. But generally, what is your view?